बापाची आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्याच्या नावी Amen. Bo baigoti आणि अंकवातावीन अंकवार माये मारी तू आमचो सासवड आदार तू आमचो आसरो तू आमचो वरवसो आयज आमी तुका मेळूंक म्हूण आयल्या तुवें आमकां जोडून दिल्ल्या सोर उपकारा खातीर आमी देवाक आर्गां दिता आमचो मोग दाखोवच्याक आमी वासायता तुजी सेवा सदांच कोत्तेल्या आनी हेरांकूय तुजे दाय हाडून आमचे सोपते भितर सोर आमी कोरतल्या सासवड आदाराची माई तू देवा लागीं बोधवेदार आमकां हे उपकार जोडून दी ताळणेचेर सोयीत व्हरून गोठाय जेजू क्रिस्ताचो संपूर्ण मोग आनी एक पवित्र मरण आमी तुजे सोबे आनी तुज्या पुत्रा सोबे सासणाचे जिवीत जिवच्या सासवड आदाराची माई आमा पासून विनोदी कर प्रार्थया येसुम्या जेजू क्रिस्ता तुजी माई मारीक मायेच्या एका सुत्रान गालिल्याच्या काना नोगरांत उदक आसलें तें दाकां सोऱ्यांत तुवें बुदोरलें आमची सासवड आदाराची माईक मान दिवंक हांगासर आतां जमो जाल्ले देवाचे पोरचेक आयक आमच्यो गरजो मानून घे आमची आर्गां ओपून घे ए सासवड आदाराचे माये तुज्या भोव पोतवेदार नांवान आमी तुका उलो मारता तूं जिव्यांची सांबाळणार तूं मोर्तेल्याची वाचावी तुजें नांव सदांच भोव करून ताळ्याच्या वेळार आनी मरणाचे घडयेक आमच्या ओठाचेर आसतलें तुजें नांव विस्वास आनी शक्ती जावन आसा ए सदोय सायबिणी ज्या वेळार आमी तुका उलो मारता त्या वेळार तूं आमकां पाव तुजें नांवूच उच्चार आमी दादोशी जावचे ना आमची दिसपट्टी जीण तूं आमची नीज सासवड आदाराची माय जावन आसाय म्हूण परगडटली संवसारी गरजांनी मागणें ए सासवड आदाराचे माये अती व्हडल्या विस्वासान आमी तुजे रुचीर दिमी घालता आमचे दिसपट्टे जिणेच्या समस्यांनी तुजो आदार आमी आशेवन मागता विघ्नां कोश्ट आनी दुखी खोटी आमकां भोव ओडचितात दुर्गोटी आनी अडचण्याचे संकोश्ट आमच्या जिवितांत निर्भार हाडटात सगळे सुवातेर आमकां पुलीस मेळटा ए दोयाल माये आमची दया कर आमच्या गरजांनी आमची जतन घे आमच्या कोश्टांतले आमकां सुटय वो देवाक आमी ओदीक सोंसलेले जाय जाल्यार आमी सगळे मोगान आनी सोंसणिकायेन सोडून सोंशिशें कोर हे उपकार आमी मागता न्हय आमच्या पुण्याचेर पातळून बोगोर तुज्या मोगाचेर आनी शक्तेचेर विस्वास दवरून ए सासवड आदाराचे माये जमातीच्या मागण्याची सांगोल मागुया आमच्या बायजिवंत पाप साहेबाक आमच्या गोळी भीस साहेबाक आमच्या पुरोहितांक आमच्या राष्ट्राच्या आनी समाजाच्या मुखेल्यांक जाणवाय आनी शाणेपण दिवून आमी मागता मरे आमचे माये वरवीं आयक आमकां हे सोम्या सगळ्याच मनीस
भाव भयण कशें समाजीक समाधानान आनी धर्मीक एकवटान जे शिकोर म्हूण आमी मागता. मारे आमचे माये वरवीं आयक आमकां हे सोम्या. आमच्या ह्या नोवेनाच्या कुटुंबाच्या उतांदुआं तांणी आपलो भीस विचून काडच्या पवित्र आत्म्यान वाट दाखोवन सांबाळचें म्हूण आमी मागता. मारे आमचे माये वरवीं आयक आमकां हे सोम्या. आमच्या नोवेनाच्या लोकांक आपली भलायकी सांबाळचें आनी पिडेस्तांनी तुजे कुशे प्रमाणे आपली भलायकी परतून चडशी कर म्हूण आमी मागता. मारे आमचे माये वरवीं आयक आमकां हे सोम्या. कोवीड ही पेस पिडीक लागून जायतो लोक संवसार सोडून गेला. जायती जाण हॉस्पिटलांनी पोस्टवता. जायती जाण तांचे पासत वावुरता, तांची सेवा करता, जायते कोस त्रास सोंसता. तांकां सगल्यांक देवान हात लायचो, ही कोणी वाव करची आनी घोटाय दिवची म्हूण आमी मागुया. मारे आमचे माये वरवीं आयक आमकां हे सोम्या. सोल्लेल्या समेस्त नोवेनाच्या संध्यांक आनी सोल्लेल्या समेस्त भावार्थ्यांच्या आत्म्याक सासणाचो विसो दी म्हूण आमी मागता. मारे आमचे माये वरवीं आयक आमकां हे सोम्या. ह्या नोवेनाच्या हर एक इरादेन आनी हांगार उजीर आसलेल्याच्या सर्वय गरजन वाट दाखय आनी आदार दी म्हूण आमी मागता. मारे आमचे माये वरवीं आयक आमकां हे सोम्या. समेस्त मनशांनी तुज्या स्वताचो उजवाड पळयशी आनी तुज्या मोगाची ऊब बोगेशी कर म्हूण आमी मागता. मारे आमचे माये वरवीं आयक आमकां हे सोम्या. आतां आमच्या मनांतान आमच्यो कासा गरजो आमचे सासवड आदाराचे माये मुखार दवरुया. आमचे सर्गेची आवय उदेशी जायते बरेपण आमी अणभवलां, तिका आमी आर्गां दिवया. कुर्बेचें नवें जिवीत तुवें आमकां दिल्ल्या आमची आर्गां ओपून घे हे सोम्या. हे सोम्या, मारे आमचे माये वरवीं आमी तुका आर्गां दिता. पवित्र ग्रज मातेच्या संस्कारां वरवीं आमकां लाभलेल्या जिविता आनी सोर कुर्पे पासून आमची आर्गां ओपून घे हे सोम्या. हे सोम्या, मारे आमचे माये वरवीं आमी तुका आर्गां दिता. आमच्या नव्यान कुटुंबाक तुवें लाभयल्या सर्वोत्मीक आनी संवसारी आशिर्वादां पासून आमची आर्गां ओपून घे हे सोम्या. हे सोम्या, मारे आमचे माये वरवीं आमी तुका आर्गां दिता. आमी जोडलेल्या सर्व उपकारां पासून आमचे सासवड आदाराचे मायेक आतां ओगीपणी आमी आर्गां दिवया. आमचे उपकारी काळीज आमचे स्वर्गीचे आवयक दाखोवंक आमी आतां एक गीत घेवया. ओ मोगाल माय, आमचे गाय तुराव, गोड सदा काका, सदा सुखाव. ओ मोगाल माय, आमचे गाय तुराव, गोड सदा काका, सदा सुखाव. माये काकुतीचे, माये मोगाचे, माये सोशे गुणांनी बोलले. माये काकुतीचे, माये मोगाचे, माये सोशे गुणांनी बोलले. भक्तीन आतां आमी देवाचें उतर आयकुया. भाग्योन पावलो एफेसकारांक बरयलेले चिटी वेले वाचप. क्रिस्ताच्या माना खातीर एकामेकाक
खालती रावात बायलांनी सुम्याक करच्यो आपल्या घोवांक खालत्यो जावंक जाय कित्याक जसो क्रिस्त कुडीचो म्हणजे पवित्र सभेचो सोडवणदार आनी मस्तो तसोच घोव आपल्या बायलेचें मस्तो आनी जशी पवित्र सभा क्रिस्ताक खालती जावन आसा तशेंच बायलांनी आपल्या घोवांक सोगटान खालत्यो जावंक जाय पोतिनो क्रिस्तान पवित्र सभेचो मोग केलो आनीक तिचे खातीर आपलो जीव दिलो तशेंच तुमी तुमच्या पोतिनेचो मोग करात देवाचें उतर हें मोगाळ भाव भयणो पेर चकोर सायबिणीक मान दिवंक आमी हो ट्रिड्यूम दवरला हे वरोस भाग्यवंत सांत जुजेक भेटयल्ले वरोस जावन आसा खंयचे कोरे वस्तोरेक आपल्या दादल्याक मान दिल्लो पळोवन खुशालकाय भोगोना जायत दुबाव वेरीत सांजुजेक मान दिल्लो पळोवन आंकवार मुरी कुशेन मुरगोडटेली आयज सांजुजेक आनी आंकवार मुरीच्या काजारी जिविता वयर काजारी एकवटा वयर आमी थोडीच नदर मारुया तांच्या काजारी जिवितांत एकामेकाक रेस्पेत मान आसलो देवाक तांणी पयलो आनी वयलो जागो दिलो एकामेकाक मोरो बुरयान विस्वाशी रावलीं आनी काळजांतान एकामेकाचो मोग केलो मोगाचे भाव भयणो खरो मोग म्हणल्यार कितें पवित्र पुस्तक खऱ्या मोगा विशीं आमकां जायतेंच सांगता गितांतलें गीत सॉंग ऑफ सॉंग्स ह्या पुस्तकांत सोलोमन पादशाह आपल्या मोगाची खबर आमकां सांगता तो म्हणटा कितली मोवाळ आनीक मोगाळ मोजची मोगी कितले सोबीत तिचे केस धवे फूल मेंढरे भाशेन तिचे दांत जोगजोगता आनीक ताची मोगी आपल्या मोग करनाऱ्याची खबर करून म्हणटा कितलो मोगाळ म्हजो मोग करनार कितली मोवाळ ताची उतरां ताच्या मोगान हांव पिशीं जाल्यां ताच्या मोगाच्या जोरान हांव वाचतां ती एकामेकाच्या सांगाताक रावंक एकामेकाक पळोवंक आस येता आनी आवंड येता ही तांची मोगाची आस आनीक ह्या तांच्या मोगान आमी पळयता एक कुणा जे बरी देवान इस्रायल पर्जेचो मोग केलो तेच बरी तांचो मोग दुसऱ्या सुवातेर तोबायस प्रवादी तिणें आपल्याक एक पोतीन विचून काडली आनी तांच्या काजारी दिसा ती एकठी आसतना
तीं दोगांय दिमेर वेता आनी तोबायास देवाक मागणें करता. दोनया देवा, आदामाक तुवें रचलोय आनीक एव ताका एक सांगातीन कशी दिली, एकामेकाचो मोग करूंक, एकामेकाक आदार दिवंक. तोबायास ह्या तांच्या मोगान कोण येता की देव जावन आसा म्हूण रचणार खऱ्या मोगाचो. काजारी मोग देवाताय येता. काजारी मोग पवित्र आनी एक ल्हान कालतें मागणें तो देवाक करता. Lord, have mercy on this my wife and on me, and may we grow together into old age. सायबा, म्हजे पत्नीची काकलूत कर आनी म्हजीय काकलूत कर आनी आमी सांगाता दोगांय उत्तर पिरायेर पावूं. देवाक तांणी पयलो जागो दिलो आपल्या जिवितांत. आनी तिसऱ्या सुवातेर जे वाचप आमी आतांच आयकलां, भाग्योन पावलो जेजूच्या उतरांवरत्या मोगाचो उगडास आमकां करता. आनी तो म्हणटा पोती पत्नी मदें जो मोग आसा तो ताच्या सारको जावंक गरजेचें. कसलो मोग तो? जेजून आपले पत्नी खातीर, पवित्र सोबे खातीर आपलो जीव दिलो, आपलें रगत वारोयलें, बलिदान केलें आपल्या मोगाचो, आपल्या जिवाचो. उतरांवर तो मोग तो. दुबाविरीत भाग्योंत सांत जुजेच्या आनी आंकवारमुरेच्या काजारी जिवितान असलोच मोग आसलो. तीं एकामेकाक भेटोवंक आनी पळोवंक मोगान आश येतालीं. देवाक तांणी पयलो जागो दिलो आपल्या काजारी जिवितांत आनीक आपल्या पुताचो तांणी मोग अनुभवलो. त्याच मोगा वरवीं ती जियेलीं. एकामेकाचो ती सांगात जाली. काजारी जबाबदारी बरे भाशेन तांणी पाळली. जेन्ना जेजूक घेवन इजिप्टान ती पळोवन वेता, एकामेकाक सांगात जाता. इजिप्तान आसतना एकामेकाचो धीर आनी आदार जाता. जेन्ना जेजू देव तेंपलांत सांडलो, ती म्हणिना तूं वचून ताची सोद कर, दोगांय सांगाता वेता. जेन्ना जेजू सांडटा तेन्ना ती एकामेकाक बोट दाखयना, आपली चूक मानून घेता, आपली जबाबदारी मानून घेता. देवाचे सगळे कायदे तांणी आपल्या जिवितांत पाळले. तांचो मोग दैवीक जावन आसलो. आमकां समेस्तांक चड करून काजारी जोडयांक तांचे काजारी जिवीत, काजारी मोग एक नुमणो जावन आसा. नुमणो खऱ्या मोगाचो, विस्वासपणाचो, बोगसोण्याचो, पासियेंसाचो. तांणी सदांच एकामेकाक उखलून दवरलीं. तांणी एकामेकाचें बरेपण एकामेकाक सांगलें. मोगाच्या भाव भयणो, देवान आमकां आयचो दीस दिला. फाल्यां कोणी पळोवंक ना, तर
उजवाड आसतनाच आमच्या काळजान जो मोग आसा तो आमी एकामेकाक सांगूंक गरजेचें, कित्याक फाल्यां घोडे येवचे ना. रोनन किडिंग्स हांणी एका कांतार म्हणलां, एक फामाद कांतार, ताचें नांव इफ टुमॉरो नेवर कम्स. थोडीं उतरां ह्या कांतरांतलीं. इफ आय नेवर वेक अप इन द मॉर्निंग, वूड शी एवर डाउट द वे आय फील अबाउट हर इन माय हार्ट? If tomorrow never comes, will she know how much I loved her? Did I try every way to show her every day that she is my only one? But if my time on earth were true and she must face this world without me, is the love I gave her in the past going to be enough to last if tomorrow never comes? ओय मोगाचे भाव विंडो, आमच्या काळजान जो मोग आसा तो आमी उतरांनी आनी कोरण्यांनी वेळ आसतना दाखोवंक दिवंक जाय, कित्याक आमकां फुडें एक दुसरी संदी मेळची ना. भाग्योंदा सांत जुजे आनी मारये भाशेन जावं दी तुमचो मोग. संजुजे आनी मारिया तुमच्या मोगाचेर आपलें बेसांव घालून. आनी जसो तोबायास प्रवादी म्हणटालो, सांगाता तुमी जाणटे उत्तर पुरायेर पावूं. आमेन. आमी एकठांय आमचो भावार्थ उचलुया. एक सासवो आदाराचे माये, तूं गिरेस्त तशी उदार जावन आसाय. देव आमकां दिता ती सोड देणी तूं आमकां वाटीत आसाय. तूं आमा पाप्याचो बोरवासो जावन आसाय. पडे दवर हे मोगाळ माये, आमी तुका प्रार्थना. तारण तुज्या हातांत आसा आनी आमी तुज्या हातांत आसा. आमी तुजी भुरगीं. हे मोगाळ माये, आमची राखण कर. तुवें आमची जतन घेतल्यार आमकां कसलेंच भें ना. क्रिस्तांत तूं आमच्या पातकाचे बोगसणे जोडून दिताय. क्रिस्ता लागीं आख्या एमपणा परस चड तूं शक्तिवंत जावन आसाय. तूं आमचे कुशीक आसून आमी तुज्या पुत्राक आनी आमच्या बाबाक आमच्या मुर्सुकदाराक मेळूंक रावता. एकूच आमी भियेता. ताळण्याच्या वेळार तुका उलो मारूंक चुकोवन आमी निर्भागी बाळां जायत म्हूण. ह्या पासत आमकां पातकाचे बोगसणे जोडून दी. जेजूचो मोग शेवटाक पर्यंत गिरासोन आनी सदांच तुका उलो मारची कृपा आमकां मेळून घे. हे सासवो आदाराचे माये. आतां आमी सर्वोय समोय आनी काळाच्या क्रिस्तांवां सांगाता मेळून मारयेची स्तुती करुया आनी तिच्या शक्तिवंत शारोना कालाच्यो आमकांच ओपून दिवया. नोमान मुरे कृपेन मुनले सर्वेस्पोर तुजे त्राय आसा. वस्त्रामध्ये तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मरे देवाचे माये, आमा पाप्या खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. आमच्या पासत विनोदी कर, हे देवाची भाग्यवती माये. क्रिस्ताच्यो बासावड्यो आमकां फावो जावच्या. रोतुया. येसुम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें मारये तुजे माये जिच्या ओचापाच्या चित्राक आमी मान दिता आमची आवय करून दिली. सदांच तयार आमकां आदार दी. आमी तुजे लागीं मागता. आमकां जे काळ सांगता त्या आवयचो आदार सोदता. तुजे सोडवणीचो फळ सासणाक भोगूंक दी. तुमचो जियेत आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. पिड्येवंतांक आशिर्वाद.
मागुया. येसुम्या कुडीचे असोबतायेन कोस्त्यातेल्या तुज्या चाकरांचेर तुजी दयाळ दीस घाल आनी तुवें रुचलेल्या आत्म्यांक ऊब दिवन जिवीत बरीत कर. अशें संकश्टां वरवीं नितळ जावन आमी बेगीनच तुजे दयेन भलायकी जोडच्या. क्रिस्ता आमच्या दुनिया वरवीं. आमेन. आमचो दोनूय जेजू क्रिस्त तुमच्या सांगात आसून तुमकां राखच्याक. तो तुमचे सोबी आसून तुमकां सांबाळच्याक. तो तुमचे फुडें आसून तुमकां वाट दाखोवच्याक. तो तुमच्या फाटल्यान आसून तुमची राखण करच्याक. तो तुमचे वयर आसून तुमचेर आशिर्वाद घालचे. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवीं. आमेन. संस्कारांतल्या मोठ्या साश्टांगीनो मान कोरता. सोडून दिवं नागल्यो रिती. सेवा धर्म दवरता. सोयपाचे विशय आमचे घुसमटात हे देवा ह्या संस्कारा काला तुज्या पोस्टा मोरणाचो उगडास तुवें आमकां दवरलाय. तुजे कुडीचे आनी रोगटाचे पवित्र विस्तेर बाग हाडून आमकां दी म्हूण तुजे सोडवणेचो फळ आमकां लाभय म्हूण आमी प्रार्थना मागता. तुजो शेत आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनान. आमेन. दिव्य आस्तुती सदोय जावन देव. सदय जावन देव. सदोय जावन ताचें पवित्र नांव. सदय जावन ताचें पवित्र नांव. सदोय जावन जेजू क्रिस्त नीज देव आनी नीज मनीस. सदय जावन जेजू ख्रिस्त नीज देव आनी नीज मनीस. सदोय जावन जेजूचें नांव. सदय जावन जेजूचें नांव. सदोय जावन ताचें भोव पवित्र कालीस. सदय जावन ताचें भोव पवित्र कालीस. सदोय जावन ताचें भोव अमोलेक रगत. सदय जावन ताचें भोव अमोलेक रगत. सदोय जावन जेजू आल्ताराच्या भोव पवित्र संस्कारांत. सदय जावन जेजू आल्ताराच्या भोव पवित्र संस्कारांत. सदोय जावन पवित्र स्पिरीत उजवणदार. सदय जावन पवित्र स्पिरीत उजवणदार. सदोय जावन ती बोड देवाची माय भोव भाग्यवती मारी. सदय जावन ती बोड देवाची माय भोव भाग्यवत मारी. सदोय जावन तिचो पवित्र आनी कोतावीन गोड संभाव. सदय जावन तिचो पवित्र आनी कोतावीन गोड संभाव. सदोय जावन तिचें अनंतवन स्वर्गार व्हरप. सदय जावन तिचें अनंतवन स्वर्गार व्हरप. सदोय जावन मारयेचें आंकवार मायेचें नांव. सदय जावन मारयेचें आंकवार मायेचें नांव. सदोय जावन भाग्यवंत जुजे तिचो भोव निश्कोळ पोती. सदय जावन भाग्यवंत जुजे तिचो भोव निश्कोळ पोती. सदोय जावन देव ताच्या बोडव्यां आनी भोगतांकाय. सदय जावन देव ताच्या बोडव्या आनी भोगतांकाय. भावार्थ
विश्वास